कांय जाणांनी म्हणलें खरेंच हो एक प्रवादी, दुसऱ्यांनी म्हणलें होच तो क्रिस्त, पूण हेरांनी म्हणलें क्रिस्त गालिल्यांतलो येवपाचो ना अशें न्हय, क्रिस्त दाविदाच्या संस्थींतलो आनी दाविदाच्या बेतलेहेम नगरांतलो येतलो म्हणून पवित्र पुस्तक सांगिना अशी तांच्या लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेंच ताचेर हात घालूं ना. तेन्ना चौकीदार मुखेल यांनीक आनी फारिझेयां सशी पोत्तून गेले आनी ताका म्हणलें तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना. चौकीदारांनी म्हणलें हो मनीस उलयता ते भाशेन कधीच कोण उलोवंक ना. फारिझेयांनी जबाब दिलो तुमी फसवल्यात कितें. वडिलांतले आनी फारिझेयांतले कोणें तरी ताचेर बावाट दवरलेलो आसा. पूण ही जात शास्त्रांची ओळख नासलेली, शिराक पडलेली. ताचे मदले एकल्यान जेजूशी आदी आयल्लो ते निकोदेमान ताका म्हणलें एका मनशाचे पयलें आयकल्या बगर आनी तो कितें कोत्ता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमच्या शास्त्राची मनसुबी कोत्ता जायत. ताणें म्हणलें तुयी बी गालिलेकार कितें. चवकशी करून पळय आनी एकलोय प्रवादी गेल्यांतलो उब जावना म्हूण तुका कळोन येतलें. ते आपल्या घरा पोत्तले. वे बाबड्यानो, तो उलयला ते भाशेन आनी कोणूच उलोवंक ना. म्हणल्यार तो जेजू आपलेच पदवेन देव उलयता आनी त्या पासत आमी ताचेर विस्वास दवरूंक जाय की जेजू देव. वय अशें आमचे मदें घडीक फुटी पडटल्यो अशें परी त्या लोकां मदें पडल्यो. जेजू देव वो ना पळयतो पूण जेजू देव म्हूण आमी स्वत मानता. आमकां पवित्र सभेन शिकयलां ताचेर विस्वास आमी दवरुया आनी ताका ताचोच पाटलो आमी करुया.